गेलो म्हणटोच इगोर्जीच्या भितर रिगता. इगोर्जीच्या भितर रिगले म्हणटोच हांव दिमी घालता आनी त्या वेळार मोगाच्या बाबडीनो म्हजे हात दोनूय उबारून दोळे बंद करून हांव एक हे मागणें करता. सो ते मागणें हे भाशेन सोरपोद विदार सर्गीच्या आबा बापा, सोडवणदारा सुबे जेजू क्रिस्ता मजतदारा पवित्र आत्म्या त्री एकनिजा देवा, हांव आतां ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतना पयले सुवातेर म्हाका कोणाचेर विरोध आनी दुस्मानकाय आसली जाल्यार ती हांव काळजांत तावन सांडटां. आनी म्हाका दुखयलेल्यांक, म्हाका त्रास दिलेल्यांक, म्हाका कश्ट दिलेल्यांक, म्हजेर बोगलाट घालून म्हजें नांव पिड्यार केल्ल्यांक, म्हज्या कामाधंद्याचेर आडयलेल्यांक, म्हाका लुकसाण केलेल्यांक, म्हजें नांव पिड्यार केल्ल्यांक, एक एक म्हज्या दुस्मानाक, एक एक म्हज्या इश्टांक हांव तुज्या नांवी तांकां काळजांत तावन बोगसणें दितां. आनी जो कोण म्हजेर शिरापता तांकां हांव तुज्या पवित्र नांवान बेसांव दितां. आनी जो कोण म्हजे विरोध निंदा उलयता तांचे सुमे जेजू क्रिस्ता तुज्या पवित्र नांवान हांव तांचे बरें मागतां. आनी हांवें आनी म्हज्या कुडी आत्म्यार कळून आनी कळनासतना केलेले एक एक पातकाची चूक धरून, पातकाची दूख धरून पातकाचें आनी चुकीचें बोगसणें हांव तुजे लागीं मागतां. देवा बापा, म्हजी पातकां बक्षी कित्याक हो म्हजो अपराध. सोम्या जेजू, म्हजी पातकां बक्षी कित्याक हो म्हजो अपराध. पवित्र आत्म्या, म्हजी पातकां बक्षी कित्याक हो म्हजो अपराध. मागीर हांव करमाय सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान म्हजी पातकां बक्षी कित्याक हो म्हजो अपराध. आमेन. हे मागणें हांव करतां. आनी हे मागणें जाल्या उपरांत हांव वचून बसतां आनी तितलो वेळ मोगाच्या भावात तितलो दोदो म्हटल्यार मिसाची सुरवात जाता. आनी मीस जेन्ना मोगाच्या भावा भयणीनो मीस सुरू जालें म्हणटोच हांव पातकी जाता. हें सगळें जालें म्हणटोच मोदें एक टायम येता भेटवणेचो. वाचपां जालीं, वांजेल जालो, शर्माव जालो, एवरीथींग जालें म्हणटोच भेटवणेचो वेळ येता. आनी त्या भेटवणेच्या वेळाचेर हांव हे भाशेन मागणें करतां. म्हजें मागणें हे भाशेन आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, ह्या भेटवणेच्या वेळार हांव म्हाकाच म्हज्या कुडी आत्म्या समेत तुका भेटयतां. म्हजे विचार, म्हजी उतरां, म्हजो काम धंदो, म्हजो फुडार हांव तुका भेटयतां. तेच भाशेन म्हज्या भुरग्या बाळांक हांव तुका भेटयतां. म्हज्या पत्नीक हांव तुका भेटयतां. म्हज्या आवय बापायक हांव तुका भेटयतां. तांचो फुडार हांव तुका भेटयतां. हे सगळें म्हजी काणीक, पवित्र काणीक जावन तूं स्विकार करून घे.